Tension gripped Porvorim on Tuesday evening after locals gathered outside the residence of a man arrested for the alleged sexual assault of 6-year-old girl. Police intervened to prevent any law and order situation and assured residents that the strict legal action is being taken in the case. बेटो काय तरी आम्ही लोकांकडे पंचायत लोकांकडे राहून जरा ते करूया प्रोसेस चालू करूया काय पुढे 11:30 खंयचे आमचो प्रोसेस चालू आणि मी कसे कायद्यान बसता तसे त्यात आम्ही हे करतले आता उरलेलो गाव सेक्रेटरी कडेन अशें जाला त्याने आमकां तो करून सील करून दिला आनी कशें कायद्यान बसता तशें करूया फाल्यां सकाळी फुडें हांगा कितें रिपोर्ट कितें आहा तें आमचें चालू प्रोसेस फाल्यांच्यान स्टार्ट जाता पुलिसांक आपलो करून पंचायत आपलो करून कितें आहा तें करता हांगा जर केन्ना जाल्यार घालून आणले हो फर्स्ट टायम जालो हांगा फाल्यां दोनपार पर्यंत हांव पंचायतींतल्यान कशें जाता तशें सील करता घर आनी सांग पर्यंत तरी भायर काडया दिता ही जी घटना घडली आहा ती अत्यंत निंदनीय आसा. आमच्या आयज 20 पॉयंटाचें नांव खराब जाल्लें आसा आनी खराब कोणा खातीर आमचे 20% रहिवासी न्हू ते भायरसून येवन हांगा रावल्या आनी हालींच येवन रावल्ली मनशां ही आनी ह्या मनशाक लागून आख्खे 20 पॉयंटाचें नांव आमचें खराब जाल्लें आसा. हे असले आमी 20 पॉयंटाचे लोक हांगा खोपोवन घेवचे ना. ह्या फुडें असले कितें जालें जाल्यार आमी सदांच वांगडा रावतले आनी त्या मनशांक जे कोण हे भायरसून येवन हांगा आतां येवन रावल्ले आहा हे स्थानीक हांगासरले 20 पॉयंटातले न्हू तांकां आमी हांगासर अशें जर करता कृत्य असली वायट कृत्य करता तांकां आमी फुड्यान घेवचे ना आनी हांगासरलो तेंचो बंदोबस्त करचो. जी सरकारी यंत्रणा पंचायत यंत्रणा तेंच्यांनी फुडाकार घेवन आयज हांगा कितलेच लोक हांगासर भाड्याक रावतात. कोण कितें आमकां कांयच खबर ना. रातचे हेवटेन तेवटेन भोंवतात लोक आमचे वाड्या वयले न्हू भायलेच. आयज एक मनीस दिसता परवा दुसरो मनीस दिसता इल्ले दिसा नवीन मनीस हांगा पळोवंक मेळटा. तेन्ना मागता हांव सरकारा कडेन मागता तशेंच आमच्या पंचायती कडेन मागता तेंच्यांनी मातशें लक्ष दिवचें फुडाकार घेवचो आनी जे कितें हे कोण हांगासर वायट लोक रावतात जाका आमकां पत्तोच ना कोण पळय ते खंयसरले पळय ते पत्तोच ना आमकां हांगासर तांकां तेंचेर जाता तितले बेगीन एक्शन घेवचें आनी आमकां ह्या वाड्याचें नांव घाण केल्लें नाका. आमकां लागून नांव घाण जायना. हे भायले लोक येवन हांगा रावले तांकां लागून आमचें घाण जाता.